कुमारजुवेच्या भलायकी केंद्राची सामकी दुर्दशा जाल्ली आसा। सगळीकडेन गळटी लागल्या। फाटी पडिल्ल्या पावसान सगळेकडेन गळून केंद्रांतल्या सगळ्या वखदांची वाट लागल्या। RDX खातीर कुमारजुवेच्यान महेंद्र गांवकर। माझे नाव प्रशांत भांडारे। हांव ह्या वॉर्डाचो पंच, म्हणजे खडपवाडा वॉर्ड पंच। ह्या आमचे हेल्थ सेंटर जावपाक हांव पंच जावच्या पयलीं हांवें प्रयत्न केल्ले। आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर, एक्स मिनिस्टर पांडुरंग भाऊ मडकयकार हांणी सहकार्य करूनच हे तेन्ना आमी ताच्या सामकें सांगून बांदून घेतिल्ले। आनी हे आमचे एक्स CM लक्ष्मीकांत सर पार्सेकर हांणी उद्घाटन केल्लें। आतां ह्या हेल्था बद्दल आमकां खूब आपुलकी आसा, कित्याक ही गरजेची वस्त। आनी आतां पयलीं पावस खुबूच पडलो, खूब म्हणजे अती, हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें। तरी पयर हांचो अधिकारी आमचे कडेन पंचायतीन आयिल्लो। त्या दिसा पंचायतीन हांवें ताका सांगिल्लें की जें कितें आसा तें तुमचें काम तुमी खंयच्याय दोग जाणांक कॉन्ट्रॅक्टराक हाडून दाखया, त्या प्रमाणे आमकां कोटेशन दिया। आमच्या पंचायती कडेन तसो फंडींग ना, पूण तरी आसतना आमी खंयच्यानूय एडजस्ट करून निदान हांव तरी पुढाकार घेवन तें काम करून दिवपाची 100% गॅरंटी दिता आनी जबाबदारी घेता। कारण हे आमचे गोर गरिबांचे हेल्थ सेंटर, अशें हेल्थ सेंटर खंयच ना। आनी ही गजाल आमचे आतां सद्याक ही परिस्थिती जावपाक कारण म्हणल्यार आमचे कडेन सद्याक आमचे MLA जे आसा ते मिनिस्ट्रीन ना, सरकारान आसा। पूण ते देवार आमकां आमचे अध्यक्ष BJPचे, भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष तेंडुलकर सरान सांगिल्लें की आपूण हांगा दर म्हयन्यान येवन तुमचे रावंड मारून आपूण कितें आसा तितलें पळयतलो, पूण सद्याक जी परिस्थिती आसा तातूंत आमकां आमच्या लाडक्या आमदारांची मिनिस्ट्री काडची पडटा म्हणून। पूण तांणी त्या उतराक काय अजून येवना। तेन्ना अजुनूय मागता भारतीय जनता पक्षाच्या पार्टी कडेन, आमच्या सरकारा कडेन की हाजेर लक्ष दिवचें। आमी आमचे कडेन जाता ते परीन प्रयत्न करून ते 100% 2-3 दिसां भितर सारकें करतलेच। कारण ताजेर वयर बांदपाक जागो आसा, ताका थंय वयर जर बांदत जाल्यार तें हे जे पळय लिकेज जाता ती लिकेज जावची ना। कारण अंदू पावस चड पडलो हें हांवूय जाणा, पूण कितें जाल्यार कितें ताजेर उपाय करपाक जाय, तेन्ना आमी तूर्त उपाय करतले। लिकेज जावन ऑफिशियल वखदांची खूब नासधूस जाल्या, भयंकर नासधूस जाल्या तांची इतली की स्टाफाचेर उदक गळटा। ही परिस्थिती म्हाका आज कळ्ळ्या आनी हांव जाणा आशिल्लो ही, कारण 2 दीस पयलीं तांच्या स्टाफान आमकां सांगिल्लें की अशी परिस्थिती जाल्या, वखदां सगळीं पेड्ड्यार जाल्या। कारण वखद हें आमच्या गोर गरिबाचें फुकट वखद तें। तेन्ना थोड्यो गजाली आमकांय निश्काळजी धरता, पूण पावस चड पडलेल्या कारणान आमचे कडेन उपाय कांय ना। पूण आतां फुडें हो उपाय करतले हें तुमकां उतर दिता हांव।